त्या 10 तारखेक ग्रीन रे फाउंडेशनान एक एनवायरमेंट फेस्टिवल घडोवन हाडिल्लें आणि ग्रीन ग्लो एनवायरमेंट फेस्टिवल हातून आमी फिल्मां हाडिल्लीं, व्हिडिओ एडिटींग वर्कशॉप आशिल्ले, ग्रीन स्किलिंग वर्कशॉप आशिल्ले आणि त्या निमित्तान आमी थारायल्लें की आमी एक ग्रीन कमिटमेंट अवॉर्ड म्हळ्यार सैमा खातीर, पर्यावरणा खातीर वावर करपी आणि वावरूच न्ही खूब वर्सां वावर केल्लो मनीस, वेगवेगळ्या तरेन केल्लो मनीस, ताका आमी तो ग्रीन कमिटमेंट अवॉर्ड दिवचो. आणि हांव ताका पयल्या खेप केन्ना तरी 91 मेळ्ळा तेन्नाच्यानूच तो फक्त काम करतात न्ही जाल्यार ताची जीणूच जी आसा ती त्या भशेन आसा. पूण त्या निमित्तान आमी तो अवॉर्ड त्या दिसाची भलायकी बरी नाशिल्ल्या कारणान आमी थारायलें की आमी ताच्या घरा येवन दितले म्हणून. आणि त्या खातीर आमी आयले. ग्रीन रे फाउंडेशनाचे आमचे मॅनेजिंग ट्रस्टी, आदले सभापती आणि स्वता खुबश्या वेगवेगळ्या मागीर तियात्र मळार आसूं नाजाल्यार साहित्यान आणि सामाजीक कार्यान काम करपी आणि ग्रीन रे फाउंडेशनांतल्यान पर्यावरणा खातीर काम करपी आमचे तमाजीन बाब कार्दोज आसा. हांव तांकां मागता की ताणें येवकाराचे उलोवप करचें. आमचे अलेक्सी बाब आनी हांगासर एकटवले म्हणजे सगळे ताचे बरे मागते. आमचे ट्रस्टीज आमचो प्रवीण, विली, आयरीन, अलेक्साची पोतीन, टॅकला आनी तुमी सगळे आमकां ग्रीन रे फाउंडेशनान खूब खोशी भोगता. कित्याक आमी असल्या मनशाक वेंचून काडला ज्या मनशान गोंयच्या पर्यावरणा खातीर, आमचे पर्यावरण राखून दवरचे खातीर वेगळ्या वेगळ्या तरांनी काम केल्लें आसा. म्हाका उगडास आसा जेन्ना सेंट जेवियर्स स्कूल हातून जेन्ना प्लांट फेस्टिवल करतात तुमी न्हू, त्या प्लांट फेस्टिवलांत तेजो हातभार आसलो. तेन्नाच्यान ताचे तूं कार्टून पळयशी, ताची बरोवपां पळयशी जाल्यार जायते फावटीं तो एनवायरमेंट कसो सांबाळचो, कित्याक सांबाळचो हाचेर आमकां जाणवाय दिता. त्याच बरोबर जेन्ना हांव तियात्र अकादेमीचो अध्यक्ष आसलो, ना अध्यक्ष तेन्ना 125 years ऑफ तियात्र गोंय सरकार समारंभतालो आनी म्हाका ते कमिटीचो चेअरमॅन म्हणून सरकारान नेमलोलो. त्या काळार आमी तियात्रा विशीं जायत्यो वस्तू केल्यो. स्टॅम्प काडली, मागीर कॉफी टेबल बूक काडलो आनी आनीक एक म्हत्वाचो पुस्तक काडलें. तसलें पुस्तक आदी आमच्या तियात्र मळार मे बी आनी दुसऱ्या मळाचेर पासून येवंक ना. आमचे जे आदले तियात्रीस आसले तेंचे कॅरिकेचर्स तयार करून आनी जेन्ना 125 वर्सां वताली 125 तियात्रिस्तांची जे ह्या संवसाराक वतल्ले तांचे कॅरिकेचर्स आमच्या अलेक्स बाबान काडले आनी ते एक बऱ्यांतले बरें पुस्तक छापून आयज तो रिकॉर्ड तियात्र अकादेमीन. अलेक्सी एक सिंपल मनीस, धाकटुलो दिसता पूण वर्ग्यांनी खूब व्हडलो. आनी त्या खातीर ग्रीन रे फाउंडेशन हाणें चिंतलें की आमी पयलोच आमचो एवॉर्ड मारिया क्लॉरेटा पिंटो मेमोरियल ग्रीन कमिटमेंट एवॉर्ड हो ह्या मनशाक दिवचो म्हणून एकमतान. आनी आयज जरी जशें पयलीं सांगलां 10 तारखेर ह्या म्हयन्याची आमच्या फेस्टिवलान आमी तें दिवपाक आसलें तें घडलें ना ताचे भलायकेक लागून. देखून आयज आमी हांगासर आसा हो एवॉर्ड ताका भेटोवपाक आनी जे कार्य ताणें केलां तें आमी मानून घेवन ताका देव बरें करून म्हणपाक आमी आयज ताच्या घरा आयला. सजमतां जरी तो आपूण भलायकी बरी ना तो म्हणना, तो म्हणना. त्या खातीर हांव म्हणटा ताका
जें कार्य ह्या फुडें पासून कितें करपाचें आसा तें तुवें करचें आनी आमचो एनवायरमेंट आहा जो दिसान दीस पिड्यार जायत वयता तो सांबाळपाक तुवें आदार दिवचो अशें म्हणून सगल्यांक तुमकां हांव येवकार दिता आनी आयज हांगासर येवन ताका हो मान दिवपाक आमकां संदी दिली म्हणून ताका आनी ताचे पत्नीकूय देव बरें करता. प्रमोदन बाबान ऑलरेडी सांगला हो अवॉर्ड मारिया क्लॉडेट पिंटो हाच्या नांवान दिता आमी आनी ताणें सुरू केल्ली ग्रीन रे फाउंडेशन 1919 तेन्नाच्यान काम करीत आसा. कितें सांगपाचें तें आमी एका सायटेशनांतल्यान सांगता आनी हांव विली बाबाक मागता की ताणें तें वाचचें. Green Ray Foundation citation confers the first Maria Claudette Pinto Memorial Green Commitment Award on Alex Rafael Fernandez, lovingly called Alexis by his fans, friends, and all who are inspired and influenced by him. He is hereby recognized for outstanding dedication to environmental awareness, conservation, and sustainability. Through tireless efforts in promoting eco-awareness through his cartoon art, reducing carbon footprints, and inspiring community action, Alexis has exemplified the spirit of environmental stewardship. Presented in appreciation of unwavering commitment to protecting our planet. On this day, Saturday, 10 January 2026, Green Glow Environmental Festival, Panaji, Goa. Signed, Sotomazin Cardozo, Managing Trustee, Green Ray Foundation. Thank you very much for the पिंके आता पिंके ग्रीन पाना हे बेस्ट हे सगळ्यांक वाटूया. We take something that from we his hand. get the generation which is most important. Think you say something. You say. You say, I say. हांव कितें म्हणून आतां जाय तें म्हण. म्हणजे दोन उतरां एकूच लायन म्हणटा हांव. म्हाका चड आनी चड देव बरें करून म्हणटा हो अवॉर्ड दिला कितें केलां हांव पूण देव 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 बरें करूं.